गुड मॉर्निंग हाव देवेन आणि परतून एक पार्ट तुमका येवकार आयच्या एका नव्या व्हिडिओनंतर. आयज आम्ही हा परतून एकदा शेतान आणि शेतान म्हणल्यार आमची जी फार्मिंग चॅलेंज आहा ती आता कंप्लीट करपाची टायम येयलो आसा म्हणल्यार फुडे व्हरपाचो टायम येयलो आसा. तर आता हांगा फाटल्यान जो दिसता हो तुमकां तरवो आसा तो आता काडपाक जाय आणि लावपाक जाय म्हणल्यार आता पयली आमकां जमीन रेडी करची पडली आणि जमीन रेडी करून तो काढून घेवपाचो तरवो. सो आयज आमकां रेडी करपाक आणि हेल्प करपाक म्हणल्यार आमची मम्मी बीन येवपाची आसा. सो मागीर आता दोगांय आमी मेळून हो लायतली. सो चालू करूया आमी आता. तर आता आमी हांगा जर झाडां आयिल्ली ती सगळी उकड करून घेतल्या म्हणजे ही एरिया ओपन जातली आणि मम्मी म्हजी हांगा म्हाका हेल्प करता हे काडपाक कराड काढून घेता क्लीन करता. आणि आता ही जमीन रेडी करून घेऊया आणि तरो काढूया आणि तितलो लावया थोडो थोडो काढून थोडो थोडो लावया नाजाल्यार एकदाच काढून दौरलो जाल्यार सगळो लावचो पडटलो एकदाच. तर आता इतले आमचे खणून झाला आणि इथून आता पाऊस येऊन जाल्लो आणि चिखल करपाक जाय नाजाल्यार हे दुसरे पाणी हाडून घालचे पडटले. आणि आता आम्ही काढूया तरवो. तरवो कसा काढतो दाखयतो तुमका. तरव्याच्या मुळाक हात घालपाचो आणि तो काढपाचो म्हणजे मुळां हेची तुटोंक जायना. हे पळय मुळां हेची उरपाक जाय अशी आणि माती उरपाक जाय मुळांक मातशी वयर काढपाचो आणि मागीर हेची पेणी करपाची आणि केळीच्या दोरान बांधपाची. केळीचो गोबो त्याचो दोर काढता पळय आणि दोर काढून बांधपाचे अशे म्हणजे जेव्हा आमकां लावपाक व्हरपाक आमकां बरी पडटली. ही झाली पेणी. अशें सगळें काढून दवरपाचे. आता हे सगळे आमी काढून घेऊया थोडोसो काढून घेऊया जितलो जावो तितको. तर आता खणून तर जाल्लेले आसा हे आणि अशे इतले खणून घेतला आणि तरवय थोडो काढून घेतला. सो आता किती करूया हो पहिली लावून घेऊया आणि लायतलो जाल्यार पाऊस आहे आणि आता पाऊस येता कसं दिसता मातशी वाट पळोवया. पावसाची पाऊस येता जाल्यार खापून घेऊंक जाय आणि चिखल करपाक जाय. तर पावसाची मातशी वाट पळोवया. तर आमी जो तरवो काढून दवरला तो अश्यो पेणयो करून दवरल्या पळय हेका पेणवी म्हणटा कित्याक ही बारीक बारीक अशी आमी बांदून दवरता म्हणून हेका आमी पेणी म्हणटा. आता काढून घेतला आणि आम्ही थोडो खडप चालू आहा म्हणल्यार एटलिस्ट अश्यो पेणयो हे इतले खणला तेका एक आठ पेणी लागतली कशें दिसता म्हणल्यार आमी धा काढून घेऊया आणि कितले लागता ते पळोवया. आता पावस तर येना परत वत येवपाक लागला म्हणल्यार आता आमकां दुसरो उपाय करचो पडलो. आता हे उदक आहा सायडीन शेतान ते हाडून हांगा घालचे पडले आणि चिखल करचो पडलो नाजाल्यार आमकां जी तरवो आसा तो लावपाक मेळचो ना म्हणल्यार सारको लागचो ना आमचो अशी सुकी माती आसलेल्या. तर आता हांगा आमी उदक घालया आणि चिखल करया. तर ह्या जमनीन पाणी घातले जाल्यार पाणी हे उरना म्हणल्यार चिखल जावपाक करपाक आमकां मेळना किंवा पाणी घातलेले सगळे सकयल वयता म्हणून आता कितें केला बेश्टीच जमीन ही सारखे लेवल करून घेतल्या आणि भात हाडून दवरला. सो आता आमी भात लावया. तर आता माझी मम्मी भात लावन दाखयता तुमकां कशी लावपाची ती
ते पहिले कितले घेऊपाच्यो चार घेऊपाच्यो चार चार लावपाच्यो आणि एका एक एच म्हणजे असे असता इतलो स्पेस असा तो दोवरपचो बरो स्पेस दवरूंक जाय कित्याक फाल्यां ते वाडले का मागीर सगळे पॅक जातले मागीर ती भाताची पानां ती व्हडली जातली आनी सगळे पॅक जातले तेका लागून तो स्पेस दवरता मातशें नेटान लावचें पडटा कित्याक चिखल ना न्हू हांगा तेका लागून सगळी माती सुकी आसा आनी पावसूय येना पळय वत येवपाक लागला आतां सगळे कडेन पावसाची वाट पळोवन पळोवन आतां आमी स्टार्ट केले लावपाक सरोवर लायता लायता आमी जशें जशें चलत चलत फुडें वयता तशी ही माती घट जावपाक लागली म्हणल्यार हातीन लावपाक मेळनाली म्हणून हे काटे काडले आमी आनी काट्यान अशी आमी होल काडटा अशें आनी तेतून तरवा लायता जेणे करून आमकां इजी जातलो म्हणून कित्याक पावसान पावस ना आनी चड वाट लागली ही सगळी तर आता ह्या सायडींतलो तरवो लागल्या उपरांत असो दिसता पळय आनी आतां आमी ह्या फुडले जे जमीन रेडी केल्या थंय लायतले आनी मागीर असो करीत करीत हो सगळ्याक लावपाक जाय आनी हो काडूंक ना जितलो जाय तितलोच आमी सध्या काडून घेतलो खूब वेळान पावस येवपाक लागला आनी ऑलमोस्ट आमची जी जमीन रेडी केल्ली ती लावन जायत येयली आनी पावस येवपाक लागला आतां पळया ती उरला तिका तरी चिखल करूंक मेळटा जाल्यार आनी पावस येवन वचो न्ही मातसो म्हणजे उदीक उरतलें जमनीत तो पर्यंत आमी मातसो वेट करुया पावसाक लागून वचो हॅपी मोमेंट पावस येयल्लो आसा आतां जाय तसो पावस येवंक ना पावस येयलो म्हणून आमी खूश जाल्लेले पूण उदक जें आसा तें जावंक ना पावस मातसोच लागलो आनी गेलो आनी बारीक पडटा जशें उदक जावपा सारको व्हडलो पावस जालो तसो येवंक ना जसो काल लागतालो तसो सर परत आमची जी उदकची पद्दत आसली तीच आमकां पद्दत करून लावचें पडटलें काटयेन काडपाचें अशें काटयेन काडपाचें अशें लावपाचें हेंच आमकां करचें पडलें आतां ती लावन घेतल्या तशेंच ही बीन लावन घेवची पडली आतां आमी जितली जमीन रेडी केल्ली तितले रोप लावन घेतल्या म्हणजे तरवो लावन घेतला ह्या सायडीन आनी ह्या सायडीन आनी हो उरला तो फाल्यां काडपाचो आनी ह्या जमडीक लावपाचो तुमी पळयलेत आमी तरवो कसो काडलो आनी कसो तो जमनीन लायलो तर अश्योच नवीन नवीन व्हिडियो पळोवपा खातीर ह्या चॅनलाक लायक करात शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात तो पर्यंत देव बरें करूं आनी मेळया अशेंच एका नव्या व्हिडियोन